पयस गेलो आसा परतून आयज आमच्या सेनेन येयल्लो आसा परत एकदा सगळ्या बोगमाळकारांक माया मोगाचो वेळकार आनी तुमकां सगळ्यांक वेलकम टू बीजेपी फॉर द डेव्हलपमेंट आनी सगळे इतर गोष्टी भारतीय जनता पार्टीचो हात धरपाक आयज तुमचो मोलादी तुमचो शिकवप आमच्या भारतीय जनता पार्टीक आनी पल्लवी टेम्पो एका तुम्ही तेको दिवन बहुमताने निवडून हाडले तुमकां कांयच दुखोवना शालिनी लुकास एक्सपोन जेनी मातशे येवचे इंडक्शन शालिनी लुकास मातशे येवचे मातशे जॉन्सन, आदित्य, यश,
सागर राज नेकिल्ले मंदेश जादेल आशीष हरीश इनासियो आकाश रोहन निलेश कुशल फैजा आणि अथर्व सगळ्यांनी माचेर येवचे आणि आमच्या या इंडक्शन तुम्ही भारतीय जनता पार्टी झाल्याबद्दल तुमचे आभारी असा मिळून काम करूया संघटित राहूया संघटन ही शक्ती भारतीय जनता पार्टीची ही समर्थ देशभरात लोकांना खबर असा अशी संघटन जर कोणी केला असल्यास तुम्ही आमका सांगचे की बाबा यांनी संघटन असे केला हे संघटन यांचे बाकीच्या पार्टीचे फक्त टेम्पररी असता 15 दिवसा खातीर हे संघटन आमचे भारतीय जनता पार्टीचे हे जे परमनंट संघटन असा सगळे शक्ती महिलांचा आदर करपी आज भारतीय जनता पार्टीने दाखवून दिला असा की रिझर्वेशनाच्या क्षेत्रात भारतीय जनता पार्टी महिला कॅन्डिडेट दिल्याचा पण या दाखवून दिले असं की आम्ही महिला पहिलं बहुमान दिला आणि आरक्षणाचे पहिले सीट झाला साऊथ गोवा यांनी 50% आमचा रिझर्वेशन दिले असा पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी सो याच्यावरून कळटा की पार्टी भारतीय जनता पार्टी ही ब्रॉड माइंडेड पार्टी असा सगळ्या धर्म जाती धर्म हे पुढे वचपाची पार्टी असा तो तुमचं तेका बहुमूल्य असा सगळं पुढे एकदा काळजासून देव बरें करून म्हणटा की तुम्ही आज आमच्या पक्षात प्रवेश केला असा तनुजा कासकराकडे मागता की मातशें येवचें आणि शेखर कासकराची बायल ती मातशी मातशें येवन भोवमान करतो तुजो मीना कासकर हेका मागता वयर येवचें सगळ्यांनी जोरात कार्य करून सगळ्यांचं बहुमान करतो वेलकम फॅमिली ऑफ भारतीय जनता पार्टी आणि शेखराने चोडून जॉईन जाता आमच्याकडे बरी गजाल मीना कासकर यांनी प्रवेश केला असा तांकां दिसले की कळ्ळें खरें कितें तरी आयज पार्टी फुडें व्हरतो आनी कितें तरी काम लोकांचें जातलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय ना सर आयज एक भोवमाळचो पण जायते लोकल लिडर आनी एक 100 सुमार सपोर्टर आयज तुमकां बीजेपीक दाबोली जॉईन जाल्ले ह्या सुवाळ्याक कितें सांगूंक सोदता सर येता पार्टी बेस्ट आमचो मंत्री मोहीन गुदीन सदांच सांगता दक्षिण गोंयचे वारें दाबोळेच्यान सुरू जाता आज हांव आयला हांगा पण हाच्या 8 दीस पयलीं तांच्यांनी हांगासरलो काँग्रेसचो अध्यक्ष अनाकलेत बाब आनी तांची संपूर्ण टीम ही तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीन आयिल्ले आसात आज बरें दिसलें आज आमचे सिंथिया रॉड्रिगीस त्याच्यानंतर सॅनिफा डिकॉस्टा कायट्रॉन डिकॉस्टा अमर कासकर सालिनी लुकास एक्स पंचायत ऑफ बोगमालो ही सगळीच जाणां आज भारतीय जनता पार्टीन तांच्यांनी प्रवेश केलो आसा तांचे बरोबर असंख्य कार्यकर्ते आनी ज्या तरेन आमचे सरपंच उलयताले महाले तातूंतल्यान दिसून येलें की सिंथिया हे एक सामाजीक कार्यकर्ते आनी जांच्यांनी कोवीड पासून तें बरें काम केलें आनी मोहीन बाब गुदिनो आमचो सदोदीत तशें भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आणि सबका प्रयास ह्या आदाराचेर ह्या मतदारसंघांनी तसोच काम करता जात धर्म न दवरता सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें आनी त्यामुळे ताका एक खंत आसताली सदोदीत की आपण हे सगळें करतकच कितें तरी आपल्या कारण पॉलिटिकल राजकारणान काम करता आसतना इतली साथ लोकांची मेळूंक जाय आनी आज म्हाका दिसता की बोगमालो पंचायत क्षेत्रा भितर संपूर्ण टीम जी आसा टीम म्हणून सगळे पंच हे एकठांय आयिल्ले आसात आनी तातूंतल्यान एक भर पडिल्ली आसा आमचे बाय सिंथिया रॉड्रिगीस ज्यांच्यांनी सरोदीत थंय आपल्या काँग्रेस पार्टीक लागून उमेदवार आसा तें काम केल्लें आसा ज्या वेळाचेर मोहीन बाब गुदिनो काँग्रेस आशिल्ले त्या वेळार तांकां बहुमत हें थंय मेळटालें आनी त्या वेळार तांची अपेक्षा आसताली की आपल्याक बहुमत हें थंय सुद्दां मेळूं जाय ज्या तरेन बाकी सगळ्या पंचायतींनी मेळटा आनी त्यामुळे एक बरी गोश्ट आसा की ज्या तरेन आज सगळ्यांनी स्वखुशीन आज पार्टीत प्रवेश केल्लो आसा
आज असंख्य कारण त्यांचे प्रमुख फक्त आमी तांकां फुलां दिलीं पण असे बरेचशे कार्यकर्ते आसात तांकां आमी हार हे घालूना स्टॉल पण मोठ्या संख्येन आनी मोठ्या उत्साहान ह्या मतदारसंघा भितर बोगमाला भितर बोगमालो पंचायत क्षेत्रा भितर ह्या निवडणुकेक आमचे लोकसभेक पल्लवी धेंपोजी राविल्ले आसा तिका डेफिनेटली बऱ्या तरेचें मतदान जातलें हो हांव विश्वास म्हाका आसा कारण ज्या तरेन सगळो उत्सव हांगा पळयता आनी एक सॅटिस्फॅक्शन नवीन बाब पुदिनाचेर कडेन आसा कारण ताकाय दिसता की सगळ्यांनी आपल्या बरोबर साथ दिवची आनी त्यामुळे गेल्या निवडणुकीक एसेंब्लीक कदाचित थोडीशी चूक जाला आसत कारण संपूर्ण लोकां भितर कनेक्ट आशिल्लो आमदार म्हणजे ज्या आमदाराचें ऑफिस जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हांगाल्यान खंयच्याच एखाद्या मनशाचें जर काम आसत जाल्यार पणजे वचची गरज ना 100% सगळे सुविधा दवरिल्ले अशें ऑफिस आनी सदोदीत लोकां मदीं बारीक जरी काम आसलें कोणेंय आसत जाल्यार तेच्या कडेन मेळप ताका तेजें आयकून घेवप आनी हें करता आसतना आमचो किर्वेकर आतां उलयतालो की केन्नाच मविनार हांगा विचारना तूं खंयच्या जाती आनी धर्माचो आनी भारतीय जनता पार्टीन ज्यो ज्यो गोश्टी ह्या देशांत केल्ल्यो आसा त्यो खंयच्या विशिश्ट धर्माक लागून करूना विशिश्ट समाजाक लागून करूना जे गोश्टी केल्ले आसा ते ह्या देशांतल्या सगळ्या लोकांक लागून आनी ते ध्येय घेवन मविनूय हांगा काम करता आनी त्यामुळे ताकाय एक सॅटिस्फॅक्शन आसा की ह्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन सगळे पंचायत क्षेत्राची तेचे येतात आनी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हे हळूहळू म्युनिसिपालिटी हे सगळे आज परत एकदा ताचे बरोबर आयिल्ले आसात आनी तांकां पयर म्हाका याद जाता ज्या वेळाचेर आमी पल्लवी धेंपो यांचो दौरो आशिल्लो तेन्ना ताणें म्हणिल्लें की सावथ गोंयची सुरवात वारें जें आसा तें दाबोळीच्यान सुरू जाता आनी खरें आसा हांगा तांच्यांनी सुरवात केली सांकवाळचे आमचे गिरीश बाब आसत रमाकांत बाब बोरकार आसत आनी वेगवेगळे मतदारसंघा भितरले बरेच जाण भारतीय जनता पार्टीक जॉयन जाले आसात उत्तर गोंय आनी दक्षिणेक आनी ताचोच एक भाग म्हणून आज आमी ह्या सगळ्यांक भितर घेतिल्लें आसा हांव तांकां भारतीय जनता पार्टीच्या परिवारान वेलकम करता आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो दाबोळीचो आमदार आनी गोंय राज्याचो मंत्री नवीन बाब गुदिनो हांच्या लिडरशिपीचेर बऱ्या तरेन काम जें आसा ह्या मतदारसंघात ते फुडें व्हरतले आनी ताचो फायदो गोंयाकूय मेळटलो थँक्यू Sir, lot of people from Bogmalo have joined today, especially the punch, Cynthia Rodriguez. Today, Dabolim is becoming even stronger. किती सांगू शकता? आज सुरवाते कॅम्पेन लॉन्च केला तेन्ना सांगिल्लें हे फावटी एक चळवळ कशी जातली आनी ती दाबोलीसून स्टार्ट जावन आख्खे दक्षिण गोंयान वयतली 2 वस्तू जातल्यो म्हूण हांवें सांगिल्लें बाय पल्लवी धेंपो जे बाब नरेंद्र मोदीचे BJPचे कॅन्डिडेट जे आसा ते अवश्य बरे मतांनी बरे मार्जिनान जिखतले म्हणून आनी हिंगा जो सुरवात जाल्लो तेजें काम अजुनूय वर्क इन प्रोग्रेस चालू आसा आज तूं कितें पळयता पयलेच खेपे भुरमडे सारके गांवांसून मॅक्सिमम मायनॉरिटी लोक जे कॅथलीक लोक जे आमचे संपर्कान आसतना सुद्दां भाजपा म्हूण वोट दिनासले हे फावटी तेणें एक बरो निर्णय घेतलेलो आसा ते भाजपा कमला वोट करून बाय पल्लवी धेंपो निवडून हाडटले आमी तिका काम करीत रावले हांव तरी काम करीत रावलो म्हाका दिसलें केन्ना आज ना फाल्यां तेंचें मन चेंज जाता आज खुशेची गजाल जावन आसा आज एक इतिहासीक दीस जावन आसा इतिहासीक फक्त दाबोली लागून न्हू हो वारो जो दाबोली जाला आख्खे दक्षिण गोंय वयतलो लोक पळयतले अरे ते जॉयन जाला आमी कित्याक जॉयन जावपाचें न्हू जे म्हणटाले कम्युनल पार्टी न्हू सगल्यांकूच घेवन मुखार वचपाक सोदता सबका साथ सबका विश्वास आनी सबके साथ जे म्हणटा ते सगल्यांक घेवन मुखार वचपाक सोदता तेच स्लोगनाचे सगळे लोक एक जातले बाय सिंथिया रॉड्रिग्स ते खूब बरें काम तेणें केल्लें आसा आनी ते नांव आशिल्लें मनीस कोवीड टायमार म्हणनाका बाकीचे लोकांक पावपाचें काम म्हणनाका स्वता आपले पयशे पळोवन ते काम करपी बाय शालिनी लुकसूय तेय बोगमाडेचे एक्सपंच जावन आसात तेणेंय काम केल्लें आसा बाय सेनिफा डिकॉस्टा चिखलेचे बाब कायतान डिकॉस्टा हेणीय बऱ्यांतले बरें थिंगा काम केल्लें आसा कांय कारणां लागून लास्ट टायम ते नाशिल्ले आमचेच लोक तांकां भटकोवपी पूण आज तांकां दिसलें आमी सगळे बरोबर रावया आनी म्हाका जाय आमची फॅमिली वाडलेली सगळ्यांक एकत्र घेवन काम केल्लें बाब अमर कसकरूय आमकां जॉयन जाल्लो आसा हे भाशेन अनेक लोक जे चिंतता देर इज नो ऑल्टरनेटीव टिना फॅक्टर म्हणजे भारतीय जनता पार्टी बाब नरेंद्र मोदी दुसरो ऑल्टरनेटिव्हूय ना ताका लागून आमी हे पक्षा बरोबर रावया बाब नरेंद्र मोदी तिसरे खेपे प्रायम मिनिस्टर करुया आनी आमचो देशाचें भविश्य जें आसा कशें उज्वल करपाचें आमच्या युथाक कशी ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाची सगल्यांक धर्म ना मानता कात ना मानता जात ना मानता कशें फुडें व्हरपाचें तांकां विश्वास जाल्लो आसा म्हणून तो सबका विश्वास आनी सबका प्रयासूय आसपाक जाय
प्रयास लोकांनी करपा जाय तेजे बरोबर रावपा आनी आज म्हाका बरें दिसलें एक नवो इतिहास हांगा बोगमाडे गांवांतसून दाबोलेसून घडलो म्हणून हांव चड खुशी आसा थँक्यू वेरी मच. या आनी उरलेले राव इंडक्शन Rauta, sir. Cynthia, putting your joint BJP, so what do you like to say? Today actually is one of the most happiest day in my life. Okay, I thank Mervyn sir and I thank Thanawade sir for inviting me and welcoming me. They welcomed me in their family. I feel great. Okay, now my joining for the BJP, there is a reason. Side in but not that my punches all, including the Sarpanch, sir has supported me in everything that I have done for my ward and for the village. They have never left me aside. So in return, what can I give sir? What he wanted was my presence with him. So that is what I decided to do. I decided to be with him, to join BJP, to be with him for this upcoming elections and the future. And thank you sir once again for all the support and help that you have given me. And I know there are a lot of development works that are going to be happening in my ward, especially in my ward. The retaining wall, it's a big project. And Siamat sir has taken up that, and that's going to be starting very soon. Again, by time my ward was suffering the most water. I used to almost, cry every day because there was no water. Within 3 days, sir has sorted that problem, and since yesterday we've got water. And then Anikui developments are one. We're supposed to get a new pipeline. We're going to get a new tank, which is in process. So that's going to be soon. I think the help of sir, that's going to sorted. That will be sorted, and water will start 24 hours. Some people under road. I think development banks are not enough money, and this joining BJP is one of the way to thanks my Thank you. Last. कितें सांगूंक सोदता जेन्ना बोगमालोसून अशे मायनॉरिटीचे लोक जे आहात तुका जॉयन जातात आनी दाबोलीसून तुका एक एक्झाम्पल सेट जाता तुका की मायनॉरिटीज बीजेपीक सपोर्ट करता कितें सांगूंक बेसिकली सिंथिया रॉड्रिगेसाच्या जॉयनिंगान बोगमाळ भितर भरपूर इफेक्ट जावपाचो बोगमाळ एक तरेचो इतिहास बूथ नंबर 30 ह्या भागात जावपाचो आसा ते आयज ठामपणे दिसून येता ते दिसून येता आसतना सिंथिया रॉड्रिगेस एक जेन्युअन मनीस जे लोकांक आपल्या पर्यंत जाता तशे पर्यंत पावोवपी आतां पंच आसतनाच न्हू हेच्या पयलीं जे भरपूर प्रमाणात सोशल वर्क आहा कोवीड पिरियडा भितर सिंथिया रॉड्रिगेसान बोगमाळो गांवा भितर भरपूर प्रमाणात काम केलें तेची पावती म्हणून सिंथिया रॉड्रिगेसाक लोकांनी 2022 पंच म्हणून निवडून दिले तेच्या उपरांत आतां इलेक्टेड जाल्या उपरांत जे पंचायतीन पावर मेळटा तेच्या पर्यंत लोकां पर्यंत कशें पावपाचें हे बऱ्यापैकी काम सिंथिया रॉड्रिगेस आनी आमचे सगळे पंच वांगडी करत आहा ते 7चे 7 मेंबर जे बोगमाळो पंचायती भितर आहा ते सरा वांगडा आहा भारतीय जनता पार्टी वांगडा आहा ते आयज दिसून येता बोगमाळो गांवा भितर भरपूर प्रमाणात डेव्हलपमेंट जालो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं सगळ्या प्रमाणे बोगमाळो गांवा भितर काम जाल्लें आसा आनी त्या कामाचीच एक तरेन काम जशी जाता तेच बोगमाळो गांवचो बूथ नंबर 30 आमच्या वतीन तो बेसिकली डॉमिनेटेड बाय मायनॉरिटी सेक्शन तो खंय तरी आमच्या वाटेन येता आनी आमच्या कामांक तेंको दिवपाक हांगासर जमलो सहदेव नायक वाडेन अपराध प्लीज मातशी रावचो आनी जायते भुरगे आमकां आयज येयलेले आसा जॉयन जावपाक सगळ्यांक योगाक अब्दुल विश्वास जे साईचे जे साईन इंडक्शन करपाक तांकां हाडलेलो आसा अब्दुल विश्वास दुसरें नाव शाहीद विश्वास मोहन सैंडी जुबेर मुबारक विंसेंट अब्दुल व्यापारी मनीष जासिंतो मारिया एशली गणेश अमेलिया जोलिना जॉर्जिना सगळ्यांक येवकार मातशें येवचें
बोगमालोचे सगळे यूथ आहा तेणी मातशे येवचे सगळ्यांनी जे यूथ आयज हांगा आसा तेंचे सगळ्यांनी मातशे येवचे आणि सगळ्या बोगमालचे लोक ज्युरिस्ट का यूथ फ्रॉम बोगमालो तुम्ही सगळ्यांनी पुढून मागचे येऊचे सगळ्यांनी आयवॉन प्रेफा हॅरिटन डेस्मंड रेडा जोएल मुरेल